सगळ्यांक देव बरी सांग दिवं. म्हजो आवाज येता क्लियर तुमकां? हय सर हॅलो. येता. ओके. आणि स्क्रीन दिसता न्ही? हय हय सर दिसता. ओके. ओके. सगळ्यांक देव बरी सांग दिवं अँड वेलकम. सर गुड आफ्टरनून. कितें म्हणटा? सर आं गुड आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून. हय अटेंडन्स मार्क करपाक म्हाका ऑप्शन येना हांगा. हांव गव्हर्मेंट हायस्कूल विद्यानगर आकें हां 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 सुरेखा बांदोडकर. ऑप्शनूच येना. हां येतले टिचर येतले राव. ओके थँक यू. हय. Madam, before the end of the session, we are going to share one Google form, okay, for ओके attendance. ओके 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 ओके. ओके टिचर सुरू करूया. Hi, sir. तुमकां सगळ्यांक येवकार. सवेचो वर्कशॉप ब्रीज कोर्स जाल्लो तेन्ना तुमी सगळे चडशे जाणांनी अटेंड केला आसतलो. म्हजें नांव सावळो पालयेकर. हांव सारस्वत विद्यालयान शिकयतां. आजच्या ह्या साको सातवेचो इयत्ता सातवी खातीर जो अभ्यासक्रम आसा त्या साको कोर्साचो हांव तुमचो होस्ट. सगळ्यांकीन पयलीं हो कोर्स करपा खातीर गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळ, गोंय सरकार परवरी गोंय, तशेंच डेव्हलपमेंट टीम श्रीमती गंधाली भट, श्रीमती प्रतीक्षा नायक, श्रीमती पूनम बुरये आनी हे संकलन केला श्री साईश नाईक जाला हांणी. देव बरें करूं म्हणटा. आतां ब्रीज कोर्स कित्याक गरजेचो? सवेन तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना नवीन पुस्तक लायलें आनी आमी आतां पळयलें की परीक्षा पद्दत जी आसा ती बदलत आसा आनी खंय तरी आतां एक्टिविटी वा कृती जी आसा त्या कृतींक चड म्हत्व दिल्लें आसा. आतां कृती कित्याक गरजेच्यो? तर ह्या कृतींतल्यानूच भुरग्यांचे ज्यो कॉम्पिटन्सीस आसा वा क्षमताय आसा त्यो वाडटात आनी त्यो वाडोवपाची आतांच्या NEP-ची एक गरज म्हळ्यार ह्यो क्षमतायो वाडोवप. 50 मिनटां म्हजे कडेन आसा तुमकां हें सगळें सांगपा खातीर. ताचे पयलीं एक 2-3 गजाली क्लियर करता. तुमकां जर कितेंच प्रश्न आसा जाल्यार तुमी ते चॅट बॉक्सान घालचे. वेळ मेळटा तसो हांव ताचेर जापो दिवपाचो प्रयत्न करतलो. दुसरी गजाल, हो ब्रीज कोर्स तुमी एप्रील म्हयन्यान 4 विका भितर घेवपाक जाय. सगळेच एक्टिविटी पुराय जातल्यो अशें ना, पूण जितले जाता ताजो तुमकां एक संकलीत वा कंबायन्ड असो एक रिपोर्ट तयार करून धाडचो पडटलो. ताज्या विशीं डिटेल्स तुमकां मागीर कळटल्यो. ह्यो एक्टिविटीज ज्यो आसा त्यो करतना वा जाल्या उपरांत कसले तरेचे प्रश्न लिखीत स्वरुपान आसचे न्ही. रिटन वर्क वा एग्जाम म्हणटा पळय तशी आसचे न्ही. ओरल्स कांय विचारल्यार जाता वा तसल्योच आनीक एक्टिविटी केल्यार जाता, पूण बरोवन भुरग्यां कडल्यान कांय अशें घेवपाचें ना. तुमी स्वता खातीर रिकॉर्ड दवरूं शकता. आतां जर तुमी स्क्रिनीचेर पळयशात जाल्यार पयली कृती जी आसा ती गरोवणी म्हणून दिसता तुमकां न्ही सगळ्यांक? Hi, sir. ओके. आतां ही गरोवणी हातून कितें आसा उद्दिश्ट पळय क्षमताय पळय स्वर व्यंजना कितली आसात आनी ती कशी वापरप हाची वळख जाता. आतां आमी जेन्ना सातवेचे म्हणटा आतां पळय लक्षान धरात खुबशे फावटी सातवेन भुरगे जे आसा ते R1 वा R3 म्हणून कोंकणी ऑप्ट करूंक शकता. सो म्हणना बरोबर ही उजळणी घेवप खूब गरजेचें. आमी अशें गृहीत धरून वचचें न्ही की तांच्यांनी मराठीन वा हिंदीन शिकला आसतले अशें गृहीत धरचें न्ही, पूण तांकां मदत करची. जरी भुरगे आमचे खबर आसा तरी तांकां ती मदत करची. ह्या सोबीत तळा मदल्यान स्वर आनी व्यंजना पूर्व वापरून नवी उतरां गरोवन काडात. आतां हे जे सगळे पूर्व जे आसा हातूंतल्यान नवी उतरां भुरग्यांनी घडोवपाची. ती खंयची उतरां घडोवं येता, कितली उतरां घडोवं येता, ती कशी करतात, कशी घडयतात हें तुमी पळोवपाचें. फॉर एग्जाम्पल आतां क आसा, ई आसा, व आसा, ब आसा, स आसा, हातूंतली ही उतरां खंयची व्यंजना घेवन वा स्वर घेवन तातूंतल्यान ती जी खंयची उतरां घडयता ती ते घडोवंक शकतात. तुमी रावन तांचे कडल्यान ही
घडोवन घेवपाची. हातूंतल्यान अध्ययन निष्पत्ती कितें जाता तर भुरग्यांक स्वर व्यंजनाचो योग्य वापर करून अचूक उतरां तयार करतात. तशीच तांकां भास विकसीत करपाक मदत जाता. सो हो एक अशें म्हाका तरी अशें दिसता की सुरवात जेन्ना करता तुमी ब्रिज कोर्साची तेन्ना सगळ्यांनीच ही कृती घेवची, जेणे करून भुरगे काय विसरल्या काय नवीन आसा तांकां आपलेपण येवचें आनी सवक जावची. दुसरी कृती आसा ती पळयात, इल्लें मातें करपुया. अभ्यासक्रमांतली उदिश्टां एक, क्षमताय हातूंतली पळयात, सामाजीक विशयांचेर अणभवांचेर प्रश्न विचारपाक शिकता. सो आतां NEP प्रमाणे आमी पळयलां की भुरगे जे आसा तांकां प्रश्न विचारपाची खूब मेकळीक आसा. सो ते अशे क्युरियस मायंड आसता, त्या क्युरियस मायंडाक प्रश्न विचारपा खातीर वा प्रश्न तयार करपा खातीर ही कृती जी आसा ती खूबच मदत करतली. पळयात कृती कितें सांगता की हे चित्र बारीकसाणेन पळयात. हो सोहम ताच्या जाग्यार तुमी आशिल्ले जाल्यार कितें करता आशिल्ले हाजेर वर्गांत भासाभास करात. सो एके तरेचें डिस्कशन हे पिक्चर पळोवन प्रत्येक भुरगो जो आसा तो स्वताचो विचार मांडूंक शकता. आपलें मत, आपणाचो एक्सपिरियन्स तो ह्या असल्या माध्यमांतल्यान शेअर करूंक शकता. आनी हे चड करून मौखीक स्वरुपान आसतलें. सो तातूंतल्यान जातलें कितें, नवीन उतरां शिकतलो, ह्या चित्रांत जी दिसता तातूंतली नवीन उतरां तो शिकतलो. आनी ताचो वापर करपाक, एक संवाद करपाक वा उलोवपाक, स्वता सांगपाक ताका सोंपें जातलें. उतरां आनी कुरवो हाची ठळकपणान वळख जाता. उतरां जी आसा नवीन वा कुरवो सायन्स तांची तो वापर करूंक शकता. आतां कृती 3 पळयात, एकामेकाक सोदुया. आतां हांगासर फक्त तुमी पळयत जाल्यार दोनूच लिंग दिल्ले आसा, अलिंग आनी स्त्रीलिंग, सॉरी पुरुषलिंग आनी स्त्रीलिंग दिल्ले आसा. स्पेलिंग एक लक्षांत दवरात, कितें बारीक अनुस्वाराच्यो चुकी आसा आनी कितें आसा जाल्यार त्यो मातश्यो निग्लेक्ट करपाचे, ताजेर व्हडलें लक्ष दिवपाचें ना. ओके. आतां हांगासर जर पळयशात तुमी जाल्यार हे कृतींत सकयल कांय उतरां दिल्लीं आसा. भाशेची मुळावी कौशल्य देखीक वाक्य रचना, काळ, विरामचिन्ह, वचन तशेंच साहित्याचे वेगवेगळ्या प्रकाराची वळख करून घेवन आपल्या वाचनात आणि लेखनात वापरूंक शिकतात. आता तुम्ही खूप फावटी पळयलां आसतलें की खुबशे भुरगे जे आसतात आमचे ते लिंगाचो वापर व्यवस्थित करनात. सर टिचर डिंपलाक मातसो मायक म्यूट करपाक लाया प्लीज, काय आयकपाक येना आमकां. हॅलो टीचर, कोणचे मायक आसा ते ऑन आसा ते मातशे ऑफ करात टीचर्स. ओके ओके. सो लिंग जे आसा पळय ते खूब फावटी आमी पळयलां, नोट केलां आसतलें की आमचे भुरगे सुद्दां न्ही आतां लिंगाचो व्यवस्थित वापर करिना. अलिंग खंय वापरचें, पुरुषलिंग खंय वापरचें वा स्त्रीलिंग खंय वापरचें हें तांकां अजुनूय कळना. खूब फावटी ते घुसपागोंदळ करतात. हांगासर दोनूच दिल्ले आसा, पूण तुमी जेन्ना कृती करता तेन्ना तिनूय लिंगाचो वापर करात. आनी तिनूय लिंगां कोंकणीची जी आसा ती खाशेली अशी, तुमकां खबर आसा, हांवें सांगपाची गरज ना. सो तिनूय लिंगाचो वापर करता. सकयल कांय उतरां दिल्लीं आसा, तितलीच न्ही ताचे व्यतिरिक्त आनीकूय उतरां दियात आनी तांकां सांगात ही कृती फुड्यांतल्यान करूं येता आनी खंयसरूय करूं येता. तांकां सांगात की ही जी सकयल दिल्लीं उतरां आसा हॅलो, कोणाचे मायक ऑन आसा ते मातशे ऑफ करात प्लीज टीचर. ओके, थँक्यू. तर न्हवरो, आतां हे पुरुश लिंगान येतलें. नुस्तेकान, बोटीन, घरकार आनी एक आसा पळय सेकंड लास्ट अशें कामेऱ्या म्हणून आसा. आतां हे कामेरे जे आसा ते अलिंगी उतर, पूण हांगासर दोनूच लिंगां दाखयला. पूण तुमी जेन्ना करतना ही कृती करता पळय तेन्ना तिनूय लिंगां घालात आनी काय अलिंगी उतरां जी आसा ती तातूंत मिक्स करात आनी ही कृती करून हाडात, जेणे करून भुरग्यांक पुरुषलिंग, स्त्रीलिंग आनी अलिंग हातूंतलो फरक जाणवतलो. आनी ते जेन्ना स्वता वाक्य तयार करतले वा जेन्ना उलयतले तेन्ना ह्या लिंगाचो खरेपणान आनी सत्यपणान असो वापर करतले. सो हातूंतल्यान जाता कितें, विद्यार्थ्याची शब्द संपदा जी आसा ती वाडटा. लिंगाचो वापर आपल्या वाक्य रचनेंत ते करूंक शकतात. तो मागीर वापर लिखीत स्वरुपान आसूं
वा मौखिक स्वरूपात आसूं येता. ओके, अशीच कृती 4 आसा. कृती 5 जी आसा ती मातशी चड इंटरेस्टिंग आसा. लक्ष दियात पळयात. कृती 5ची क्षमता जी आसा 3.2 वा निबंध बरोवंक शिकतात. आणि आता ही काणी जी आसा ती अर्दकुटी काणी आसा. फक्त काणयेची सुरवात जी आसा ती दिल्ली आसा. पळय वाचता हांव. सरस्वती विद्यालयान शिकपी सोमनाथ सर सामको कडक आनी शिस्तप्रिय आशिल्लो. वर्गात बेशिस्तपणा बोवाळ ताका मात लेगीत खपनाशिल्लो. भुरगीं ताका थर्त भियेतालीं. त्या विद्यालयांत 7व्या वर्गांतले भुरगे खूब मस्ती आशिल्ले. सोमनाथ सर 7वेच्या वर्गात गणित विशय शिकयताले. एक दिसा सर वर्गात शिकयता आसतना अचकीत वर्गांतल्यान बेबकाचो आवाज आयकूंक आयलो. दुसऱ्या दिसा परत वर्गात होच प्रकार घडलो. ते पळोवन सराच्या तकलेचे शीर ताणली. आता इतले पर्यंत ही काणी दिल्ली आसा. आता पुढे काणी. आता भुरगो जो आसा ताका जे कितें आतां सुरवात जी काणयेची दिल्या तातूंतल्यान ताका जे कितें कळ्ळा ताज्या आदारान तो काणी बरोवपाची वा सांगपाचो प्रयत्न करतलो. गरज पडल्यार तुमी ताका मदत करूंक शकता. पूण इतली मदत करूं नाका की ताज्या मनांतले उमाळे भायर येवचे म्हणून आमचे उमाळे थंय आसूं. सो तांकां सांगून न्ही, तांकां कितलें सजमलें तो तातूंत घडये वाक्प्रचार वापरत, म्हणी वापरप. जर ताका शक्य ना जाल्यार टिचरींनी मदत करूं येता. पूण ही कृतींतल्यान जातलें कितें की ताजी विचार करपाची तांक जी आसा ती वाडटा. आतां पर्यंत आमी कितें करताले नॉर्मली मुद्दे दिताले आनी काणी बरय म्हणून सांगताले. आतां मुद्दे दिल्या उपरांत एक फासकी कशी, एक बंधन कशें तांचेर येतालें. तीच काणी तांकां बरोवची आसताली. ताज्या व्यतिरिक्त तांणी खंय ते भायर वचूंक शकनाशिल्ले. एक सांचो आसतालो. हांगासर तसो सांचो ना. हांगासर तो विचार करता. तो आपणाक कितें दिसता, आपूण कसो वागतलो आशिल्लो, सर कसो वागतलो, वा सरान कितें केलां आसतलें, सरान कोणाक मारलो काय आनी कितें, अशे खुबशे विचार ताज्या हातूंतल्यान येतले. आतां विचार खंयचे बरे खंयचे वायट हे तुमी त्या त्या प्रमाणे थारावपाचे. सो हातूंतल्यान अध्ययन निश्पत्ती कितें जाता, हातूंतल्यान आमकां मेळटलें कितें एज अ टिचर. तर भुरगो भाशेची मुळावी तत्वां वापरून शुद्ध वाक्य रचना करता. तो वाक्य रचना करूंक शिकतलो. जर तो चुकता जाल्यार टिचर ऑलवेज ताका हेल्प करूंक शकता. तशेंच विद्यार्थी बरोवपान आपणाच्या वाक्प्रचारांचो वापरूय करूंक शकतलो. आनी एक नवीन आनी अशें जेन्ना असली जेन्ना कृती आसता पळय तेन्ना तुमकां कितल्योश्योच वेगवेगळ्यो काणयो तयार जाल्ल्यो दिश्टी पडटल्यो आनी वेगवेगळे विचार भुरग्यां कडल्यान आयकूंक मेळटले. सो ही हांव तर सजेस्ट करून की ही कृती स्कीप करूं नाका. मुजरत ही कृती तुमी घेयात आनी पळयात आमच्या भुरग्यां कडेन वेगळेपण आसा पळय तें. फुडली कृती आसा कृती 6वी कवी जावया. अभ्यासक्रमांतली उदिश्टां 2 भाशेंतल्या वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांची वळख जाता. देखीक गद्य पद्य नाटक तशेंच बरोवपाच्या शैलीची वळख करून घेवन आपल्या बरोवपांत वापर करता. आतां खुबशे फावटी भुरगे ल्हान ल्हानश्यो कविता घडयतात आनी कितें करतात. सो तांकां एक प्रोत्साहन दिवपा खातीर ही एक कृती आसा. कित्याक तांच्याय मनान खुबशे फावटी विचार आसता. खुबशे भुरगे आपुणूय कितें तरी अशी कविता वा चारोळ्यो अशें कितें बरोवपाचो प्रयत्न करता. पूण ताका कळना, ताका वाटना बाबा कितें आनी हांवें अशें बरयलें जाल्यार तें खरेंच एप्रिशिएट जातलें काय टिचर म्हजी तापतली काय मम्मी डॅडी म्हजेर तापतलो अशें ताच्या मनान भंय आसता. पूण ही कृती जी आसा ती कृती तांच्या मनांतलो तो भंय काडटा आनी तांकां प्रोत्साहन दिता की प्रयत्न करात. जेन्ना ते प्रयत्न करतले तेन्नाच ते वेगवेगळे विशय सहजतायेन सोंपेपणान हाताळूंक शकतले आनी अशे तरेच्यो कविता ज्यो आसा ते आतां फस्टूच एटेम्प्टाक तांची कविता बरीच जातली शक्य ना. इट्स डिफिकल्ट. कविता करप तो आमकांय खबर आसा की साहित्याचो कठीणांतलो कठीण एक प्रकार म्हणटा तो कविता करप. पूण भुरग्यांक एटलिस्ट एक उमेद तरी मेळटली, उर्बा मेळटली आनी आमी जर तांकां बरी दिका दाखयली जाल्यार घडये फाटी फुडें बरे कवी आमी तयार करूंक शकता. पूण बेजीक सुरवातेचे आमी तांकां कांय
मुळावे गजाली कविता कशी बरोवची कितें बरोवची सादेपणान सोंपेपणान तांकां आमी सांगूंक शकतात. हांगा एक कविता पळयात. सिंपल कविता आसा, सादी आसा, सजमुखां सोंपी आनी भुरग्याक दिसली आपूण करची जाल्यार ताका करपाक सोंपी. कळ्ळें? एक आसलो सोंसो, गेलो तो कुळें, थंय ताका दिसले ताजे ताजे मुळे. ओके, स्पेलिंग मिस्टेक आसा जाल्यार लक्ष दिवं नाका. सो एक सिंपल आसा, सोंसो आसा, मुळो आसा. ओके, रायम जाल्ले आसा उतरां. केरळांतल्यान आयलो माकड, घेवन आयलो आजयेक कापड, आजयेन दिले ताका कुरकुरीत पापड. ही एक सादे 4 उतरांची 4 वळींची अशी ही सादी कविता. ओके, भुरग्यांक हांसूंकूय येतलें. कुरकुरीत पापड, कापड, माकड हाजे यमक जुटा. लग्नाक गेले रेडे, नटून जशे ढेडे, थंय तांणी खाल्ले धवे फुल्ल दूद पेडे. एक सिंपल आसा आनी ताच्या उपरांत हे तांकां सांगल्या उपरांत बाबा अशें सादी आसा. आतां तुमी करात कविता, तांचे कडल्यान घेयात. बरयत वा ते आपूण म्हणून दाखयत, कितें आसूंक शकता, पूण ते स्वता कितें तरी तयार करपाक शकता, रचना करूंक शकता. आनी सगळेच हे करतले अशें ना, पूण जे करता तांकां करून न्ही, तांकां दिसता आपूण हे करूंक शकता, आपूण अश्यो 4 लायनी बऱ्यो मजेशीर आनी यमक जुळोवपी अशें करूंक शकता वा कवितेच्या स्वरुपान करूंक शकता. तांकां करूनय तांकां प्रोत्साहन दियात आनी तांचे मानून घेयात. हांगासर अद्यपन निश्पत्ती कितें आसा, भाशेचो वापर करून ल्हान ल्हान कविताचे लेखन करता. तुमी स्वता एज अ टिचर, आमी स्वता एज अ टीचर काय कविता करता आसतल्यो, काय बरयता आसतल्यो, त्यो तांकां दाखोवं येता, त्यो तांकां सांगूं येता, पळय ही म्हजी कविता हांवें अशी बरयल्ली, तुमी सुद्दां बरोवंक शकता. तुमी प्रयत्न म्हणजे तांकां एक उर्बा, तांकां एक इन्स्पिरेशन आमी दिवंक शकता. आनी तातूंतल्यान ते हो साहित्य प्रकार जो आसा तो आपणाचे जिणेंत ते वापरूंक शकता. एक वेगळो साहित्य प्रकार हे तांकां कळटा. कृती 7 जी आसा ती पळयात. आनी ही कृती परत एकदां हांव तुमकां सांगन की मुजरत तुमी ही करून घेयात, कित्याक ह्या कृतींतल्यान भुरग्यांचे मनांतले उमाळे, तांचे फुडें जे लक्ष आसा, गोल्स आसा, जिणेंत ते कोण जावंक सोदता, जिणेंत ते कितें अचीव करूंक सोदता, ताचे बद्दल थोडी भोव कल्पना एज अ टीचर आनी खास करून एज अ क्लास टीचर आमकां मेळटली. आतां ही कृती कितें सांगता, हांव कोण जातलो. अभ्यासक्रमांतली उद्दिश्टां 3, हातूंतल्यान क्षमताय जी आमकां अपेक्षीत आसा, भाशेची मुळावी कौशल्यां देखीक वाक्य रचना, काळ, विरामचिन्हां, वचन तशेंच साहित्याच्या वेगवेगळ्या प्रकाराची वळख करून घेवन आपल्या वाचनांत आनी लेखनांत वापरूंक शिकता. आतां 4 चित्रां आसात. पयलें चित्र जें आसा तें एका नर्तकाचें आसा, एका डान्सराचें आसा. आतां तुमी पळयलां आसतलें भारतांत नाचाची किती व्हडली परंपरा, गोंयानूच आमच्या किती व्हडली परंपरा आसा. कितलीशींच भुरगीं जी आसतलीं जी डान्स क्लासीसाक वता आनी खंय वता, ताका दिसता आसतलें डान्सर जावपाचें. ताका सांगूं न्ही, ताच्या मनांतले उमाळे ताका भायर काडूं न्ही, कित्याक डान्सर जावंकशें दिसता, खंयच्या डान्सराक तो फॉलो करता, कसले तरेचो डान्स ताका आवडटा, कसले तरेचो डान्स ते करूंक सोदता, अशें कितलेशेच ते मनांतले आपणाचे उमाळे करून सांगूंक शकता. एक टायम घडये ते आपणाचो डान्सूय करून, चलो वा चली कोणूय आसूं, आपणाचो डान्सूय करून तुमकां दाखोवंक शकता. पळयात अशें जर जालें तर तुमकां गॅदरिंगाक एक वेगळो डान्सर तयार जालो मेळ्ळो. अशें खुबशे आसा. मागीर दुसरो पळयात, दोतोर आसा एक थंय, खुबशे पॅरंट भुरगे जे आसा तांकां दिसता आपूण दोतोर जावचो. कळ्ळें? मागीर दोतोर आसा, दोतोरा भितरूय क्लासिफिकेशन आसा, हाडाचो, दांताचो, पांयाचो आनी दोळ्यांचो, कानाचो, नाकाचो अशे वेगवेगळे दोतोर आसा. सांगूं न्ही ताका न्ही ताका कित्याक दोतोर जावपाक जाय, ताका कसलो दोतोर जावपाक जाय, कळ्ळें? ताका कितें करपाचें आसा दोतोर जावन फुडें. सो ह्यो न्ही ताच्या मनांतले उमाळे भायर ह्यो न्ही. ओके, मागीर तिसरो पिक्चर जर पळयशात तुमी, तर एक गायिका आसा, एक सिंगर आसा. सो सिंगिंग हे एक आतां एक नवीन प्रोफेशन जाल्लें तयार आसा. तुमी सुद्दां पळयलां आसतलें, प्रत्येक लग्नाक, वाडदिसाक आनी कित्याक सगळ्यांक आतां काराओके म्हणून एक नवीन ट्रेंड सुरू जाल्लें आसा. भुरग्यांक दिसता आसतलें आपुणूय गावपाक शकता आनी ते घडये म्युजीक क्लासीसाक, संगीत क्लासीसांकूय वता आसतले. सो म्हणल्या बरोबर तांकां आपणाचे हे मनांतले उमाळे जे आसा ते व्यक्त करनी. आनी चवथें चित्र जें आसा तें खेळगडो. आतां हांगासर फुटबॉल दिला, पूण फुटबॉलूच खेळगडो असो कंपल्सन ना, तो कसले तरेचो खेळगडो जावंक शकता.
चलो वा चली जावं ताका जाय तसले खेळगडे जावं येता आनी खेळगडे जावपाक तुमी विचारूंक बाबा तूं अमके तरेचो खेळगडो जावंक शकता त्या खातीर कितें लागता कितें परिश्रम करपाक जाय तूं खंय वतलो तूं कितें करता अशे कितलेशेच उमाळे आनी कितलेशेच आपल्याच्या मनांतले हे भुरगे सांगतले आनी म्हाका तर दिसता घडये तुमकां एक 2-3 पिरियडे सुद्दां ही कृती घेवपाक पावची ना जर तशे भुरगे आसत आनी तांच्यांनी जर सांगपाक सुरू केलें आपणाक कितें जावपाक जाय जाल्यार घडये ते सुद्दां पावचे ना ओके सो तो कृती सांगता वयर दाखयल्ल्या चित्रांतल्यान चित्रां पळोवन तुमकां ताजे वयर जावचें दिसता वय तुमचे विचार मांडात आता हे विचार जे आसा ते लिखीत स्वरुपान आसूंक शकता वा मौखीक स्वरुपानूय आसूंक शकता अध्यापन निष्पत्ती हातूंतल्यान उतरांची योग्य मांडावळ करून वाक्य तयार करता आपलो विचार मेकळेपणान व्यक्त करपाक शकता जर तो बरयता जाल्यार व्याकरणातले सगळे प्रकार जे आसा ताजो वापर तो करूंक शकतलो तोंडान जर सांगता मौखिक रुपान जर सांगता तो जाल्यार सुद्दां तो व्याकरणाचे वापर करून काळ म्हणात वचन म्हणात लिंग म्हणात ह्या सगळ्यांचो वापर करून तो व्यवस्थितपणे ह्यो कृती ज्यो आसा न्ही ह्या कृतींतल्यान वांगडाच खुबश्यो गजाली आमी साध्य करूं शकता कळ्ळें आनी जशें फाटीं सुद्दां सांगिल्लें तुमकां हाजे फुडें तुमकां कळटलें की जेन्ना आमी कितें शिकयता खंयचो कॉन्सेप्ट शिकयता आतां व्याकरण हे वेगळें अशें शिकोवप नासता वेगळे हो इंटग्रल पार्ट आसता कळ्ळें सो पयलीं कशें आमच्या टायमार आमी भुरगे आसतना व्याकरणाचो एक वेगळो बूक आसतालो क्लास वर्क एक वेगळो तशें आतां कांय ना आतां व्याकरण हे वांगडा शिकोवप व्याकरण हे वेगळें अशें ना आनी वेगळे पुस्तक अशें ताका दवरप नासता पाठ शिकयतना वा खंयचो कॉन्सेप्ट शिकयता त्याच बरोबर तें व्याकरणूय तांकां शिकोवन वचपाक जाय सो ही कृती जी आसा कृती 7वी हांव म्हणून ती मुजरत तुमी घेवची कृती 8वी पळय ही एक तशी खरीच मजेशीर आनी कितें तरी वेगळी अशी ही कृती आसा मल्टीलिंग्वल जेन्ना NEP जेन्ना आमकां सांगता की मल्टीलिंग्वल वा विविध भाशी आमी आसपाक जाय सो त्या विविध भाशी तासांक वा त्या गरजेच्या एका घटकाक मदत करपी अशी ही कृती कृती 8 उतरांची मजा आता थंय पळयतात तुमी जाल्यार कांय चित्रां दिल्लीं आसा काय व्हडली कृती व्हडली काय दिसना पूण त्या कृतींतल्यान खूब कितें साध्य जाता पयलें चित्र आसा पळय जाल्यार दर्या दिसता आतां तातूंत 4 लँग्वेजी दिल्ल्यो आसा एक आसा मराठी इंग्लीश कोंकणी हिंदी तो भुरग्यांनी फक्त त्या एका दर्याक हाका कोंकणीन कितें म्हणटा ताका इंग्लिशीन कितें म्हणटा ताका हिंदीन कितें म्हणटा वा ताका मराठीन कितें म्हणटा तें बरोवप सोपी दिसता ही सुरवात हळूहळू तुम्ही जाय जाल्यार ताची डिफिकल्टी लेवल सुद्दां वाडूंक शकता वेगळी पिक्चरां जी येता मातशी कठीण चित्रां जी येता कठीणांक कितें कठीण हेजी चित्रां आसा तांकां कितें म्हणटा कळ्ळें अशे तरेची तुमी चित्रां घेवंक शकता तो ही कृती सांगता कितें हातूंतल्यान क्षमताय कितें येता भाशेंतल्या वेगवेगळ्या साहित्य प्रकाराची वळख जाता देखीक गद्य पद्य नाटक तशेंच बरोवपाच्या शैलीची वळख करून घेवन आपल्या बरोवपांत वापर करता चित्र नियाळटाना आनी इंग्लीश मराठी हिंदी कोंकणी ह्या भासांचे तांकां कितें म्हणटा तें बरें आतां दुसरें चित्र जर पळयशात जाल्यार एक न्हंय आमकां वता ती दिसता आतां न्हंय हाका कोंकणीन न्हंय म्हटलें जाल्यार मराठीन कितें म्हणटा काय ताका हिंदीन कितें म्हणटा काय इंग्लिशीन कितें म्हणटा काय भुरगे आपआपल्या प्रमाणे ताके प्रमाणे ते सांगतले तिसरें चित्र आसा तिसरें चित्र जें आसा ते पावळी घेवं नाका जरी ते चित्र तुमकां पावळीचे कशें पावळी पडटा अशें दिसता ती पावळी घेवं नाका कित्याक पावळी हाका घडये इंग्लिशीन वा हिंदीन उतरां मातशी भुरग्यां खातीर आमच्या खातीरूय कठीण जावंक शकता पूण त्या परस जर पावस घेशात तुमी जाल्यार पावस सोंपो जातलो भुरग्यां खातीर तातूंत कोंकणीन कितें म्हणटा हिंदीन कितें म्हणटा इंग्लिशीन कितें म्हणटा मराठीन कितें म्हणटा हें सगळें येतलें चवथें चित्र जें आसा तातूंत पळयशात तुमी जाल्यार ढग वा मळब हे दोनूय घेवं येता ढगूय घेवं येता वा मळबूय घेवं येता आनी ताका जी वेगवेगळ्या भाशेनी उतरां आसा ढगांक वा मळबाक ती ते भुरगे सांगूंक शकता हातूंतल्यान अध्ययन निश्पत्ती कितें आसा तर उतरांची योग्य मांडावळ करून वाक्यां तयार करता आपले विचार मेकळेपणान व्यक्त करता कृती 9 ही एक तशी नवीन आनी इंटरेस्टिंग
अंताक्षरी खेळूया. हे कृतीन पळयत जाल्यार भाशीक उद्दिश्टां 5 आसा. क्षमताय 5.3. उतर कुवाडे, अंताक्षरी, उमाळी मणी ह्या सारख्या भाशीक खेळांची वळख करून घेता. विशेषणातले निमाणे अक्षर घेऊन कळ्यात ते स्पेशली मेन्शन केला की विशेषणातलेच निमाणे अक्षर घेऊन नवी विशेषणां तयार करात आणि सेमाक निसण चडपाक आदार करात. तो सोबीत दिल्ले आसा तो. आता निमाणे जे आसा अंताक्षरी म्हणटा पळय तेन्ना तो येतले न्ही. तो वयल्यान खंयचे येतले विशेषण मागीर ते फुडें खुबशीं येवंक शकता. भुरगे खूब सांगतली आनी ताजे वयल्यान हळू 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 वयर चडत वचपाचें. आनी ही कृती जर ब्लॅक बोर्डाचेर वा फळ्याचेर घेतली जाल्यार चड इंट्रस्टींग जातलें आनी भुरगे खूब उमेदीन हातून भागीकार जातले. मागीर तांकां तुमकां हांगासर तुमकां विशेषण म्हळ्यार कितें तें सांगूंक जालें. विशेषणाचे प्रकार सांगपाक शिकोवपाक तुमकां जालें. ओके. ते घडये ह्या वेळार भावनामा सांगत तेन्ना तुमकां फरक कळूंक तांकां कळप की बाबा हे विशेषण हे भावना विशेषण कित्याक म्हणटा भावना कित्याक अश्यो कितल्योश्योच गजाली एका ह्या कृतींतल्यान तुमी साध्य करूंक शकतात. आनी मागीर आनी परत लेसन शिकयतना विशेषण शिकोवपाक जाय भावना शिकोवपाक हाची गरज ना. कित्याक हांगासर तांच्या ह्या कृतींतल्यानूच तांचे शिक्षण जे आसा ते व्याकरणाच्या विशेषणाचे जालें. अध्ययन निष्पत्ती कितें आसता तर शिक्षणाचो विशेषणांचो वापर करून नवी नवी उतरां ते घडयतात. विद्यार्थी शब्द संपदा जी आसा ती वाडटा. आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा की ताची शब्द संपदा वोकॅब्युलरी वाडप आनी असल्या हातूंत खेळांतल्यान ती वाडटा. कृती 10 ही एक वेगळी आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट अशी कृती मुद्दम ही यूज केल्ली आसा. आतां तुमकां खबर आसा आतांचे जनरेशन जे आसा ते व्हेरी एडवान्स जनरेशन. तशेंच आतां चॅट जीपीटी वा AI जे म्हणटा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स तातूंत सगळेच कडेन प्रगती जायत आसा. आनी आमचे विद्यार्थी जे आसा ते ह्या नवीन रेवोल्युशन जाका म्हणटा तातूंतल्यान ते पयस ना. तांकां हे लागता. आनी खुबश्या फावटी तुमी पळयलां आसतलें की आमचे असायनमेंट सुद्दां करपाक ते हे चॅट जीपीटीचो बी वापर करतात. तो म्हणटा बरोबर इश्टा वांगडा उलोवया. ही कृती 10 त्या खातीर ही कृती घेतिल्ली आसा. पूण कितें आसा AIचो वा सोशल मिडियाचो वायटूच न्ही पूण बरो उपयोग सदुपयोग कसो करप हे ह्या एक्टिविटींतल्यान आमी भुरग्यांक दाखोवंक शकता की बाबा हे ज्यो वेगवेगळ्यो AI टूल्स आसा तांचो शिक्षणान कसो वापर करप. कित्याक हाजे फुडें फुडें घडये खुबशे भुरगे अशे आसतले तांकां अशें दिसतलें की आपणाचो करियर आपणाचो फुडार आपूण ह्या AIच्याच माध्यमांतल्यान कितें तरी करून करचो. तांचे खातीर हे एक संदी. सो AI बद्दल जे कितें तुमकां नॉलेज आसा ती तांचे कडेन शेअर करात. तांचे कडेन कितें नॉलेज आसा ती आमी घेवया. ओके. आनी हातूंतल्यान जे पॉझिटिव्ह आसा ते घेवन फुडें सरुया. तर ह्या कृतीन पळयात की आयच्या युगांत तंत्रज्ञाना बगर पर्याय ना. चॅट जीपीटी वा हेर AI माध्यमांचो वापर करतात. ओके. सो हे भुरग्यांक एक मुलाखतीच्या रुपान वा प्रश्न विचारता बाबा तुमी AIचो वापर करतात आनी जर करतात जाल्यार तो कसो करतात, केन्ना केल्लो, कित्या खातीर करतात आनी कशें AI वापर करता तुमकां सोंपें जाता कठीण जाता. परत जर ऑप्शन मेळ्ळो जाल्यार AI वापरतले खंयच्या कामाक बऱ्या कामाक काय वायट कामाक वापरतात. हातूंतल्यान निष्पन्न आमी तांचे कडल्यान कांय जापो प्रश्नांचे जापो घेवंक शकता. दुसरो पळयात शिक्षकाच्या जाग्यार AI तुमच्या शिकोवपाक लागलो जाल्यार तुमकां कशें दिसतलें. हो जो आसा हो व्हडलो प्रश्न आसा टिचरींच्या अस्तित्वाचेर कळ्ळें न्ही. आनी हांगासर प्रश्न तसो आसा पळय शिक्षकाच्या जाग्यार फाल्यां जर तुमच्या वर्गान AI आयले शिकोवपाक आनी AI तुमकां कोंकणी शिकोवपाक लागलें जाल्यार तुमी कितें करतले. आनी हांगासर खरीच तुमकां हांव सांगता की इंट्रस्टींग अशी जापो भुरग्यांच्यो येतल्यो. तांच्या मनांतले उमाळे तुमचे कडेन पावतले की तांकां खरेंच कितें दिसता की टिचर जाय काय AI जाय. टिचरी परस AI बरें करूंक शकता काय AI परस टिचर बरें करता अशें ताच्या मनांतले उमाळे आमकां कळटले. तशेंच तिसरो हे जे आसा भाग आसा तो पळयात शिक्षक वर्गान दर एकल्या भुरग्याक मुखार आपोवन ह्या विशयाचेर 1 मिनीट उलोवपाक लावचें. आतां 1 मिनीट घडये ताका 1 मिनीट उलोवपाक ना जाय. पूण तो जर फुडें आयलो
मुखार आयलो सगळ्यांचे जाल्यार अर्धे काम तुमचें जालें. तो 2 वाक्य उलयलो, 3 वाक्य उलयलो, 4 वाक्य उलयलो, तुमची मदत घेवन तो वाक्य उलयलो आनी खुबशे काम जालें. कित्याक तो फुडें येवप ही सगळ्यांक तुमकां सुद्दां अनुभव आसतले. खुबशे भुरगे मुखार येवपाक भियेतात, लजतात, आपणाचे फ्रेंड्स आयतले कितें म्हणटले हे तांकां एक न्यूनगंड म्हणटा, इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आसा तो तांकां आसता. तो तांच्या मनांतल्यान हांगासर भायर वतलो आनी ताका जे कितें दिसता एआय आतां अशे क्वचितूच भुरगे आसतले जे स्मार्टफोन वापरना आनी जांकां ह्या एआय बद्दल कांय खबर ना अशे क्वचितूच भुरगे आसतले. म्हणिना बरोबर तांकां आपणाच्या मनांतले उमाळे जे आसा ते ह्या कृतींतल्यान मांडूनी व्यक्त करनी आनी आमकां घडये खुबशे इन्फॉर्मेशन तांच्या कडल्यान मेळटलें. हातूंतल्यान अध्ययन निश्पत्ती आमकां कितें आसता, प्रभावीपणान स्वताचे विचार मांडपाक शकता, शुद्ध भास वापरून भासाभास करता. भासाभास हो फुडें फुडें सामको एक इम्पॉर्टंट घटक असो जातलो शिक्षणाचो. तर ह्यो कृती ज्यो आसा करपाक जाय अशें ना, हाच्या वांगडा सुद्दां तुमी आनीक ऍड करूं येता. ह्यो जर केल्यो जाल्यार बऱ्योच आसा. हाच्या वांगडा हातूंतल्यान ह्या कृतीचेर सुद्दां तुमी इम्प्रूव करूंक शकता. हातूंतल्यान तुमच्या भुरग्यांक जाय ते एक लक्षात धरा की अल्टिमेटली भुरग्यांचे अध्ययन जे आसा ते बऱ्यापणान जावपाक जाय, तांचे क्षमताय जे आसा त्यो वाडपाक जाय हो हेतू आसा. कृती 11 पळयात, शेणिल्लांक सोदुया. ही एक बरी कृती आसा. उतर कुवाडी, अंताक्षरी, उमाणी म्हणी ह्या सारख्या भाशीक खेळांची वळख हातून दिता. हांगासर जर पळयशात जाल्यार तुमी हातून न्ही ह्या हातून बॉक्सान कोंकणींतल्यो म्हणी घातिल्ल्यो आसा. त्यो म्हणी भुरग्यांनी सोदप, तुमी तांकां मदत करूं. आनी ही सुद्दां कृती हांसत खेळत जाता आनी तुमकां कितलेशेच म्हणींची वळखूय जातली. भुरग्यां कडल्यान घडये नवीन नवीन म्हणी आमकां कळटल्यो आनी एक ग्रुप एक्टिविटी म्हणून ही कृती घेवपाक खूब बरी आसा. कित्याक एक 2-3 4 जाणांचो ग्रुप केलो आनी तांकां अशी एक प्रिंट काडलो आनी दिलो आनी सांगलें की बाबा तुमी स्वता ह्या 4 जाणांनी हातूंतली म्हणी सोदपाच्यो आनी एक हेल्दी कॉम्पिटिशन अशें हातूंतल्यान डेव्हलप जातलें की पळय सगळ्यांकीन चड म्हणी कोण सोदता वा सगळ्यांकीन चड म्हणी सगळ्यांकीन पयली कोण सोदता, अशें एक तातूंत भितर हेल्दी कॉम्पिटिशन ह्या कृतींतल्यान घडोवन हाडूंक शकता. सो भाशीक खेळ प्रभावीपणान मेळटात. भाशेच्या अलंकाराचे वापर लिखाणात जाता. आता ही कृती 12 पळयात, चित्रां आनी पात्रां म्हणून आसा. भाशेची मुळावी कौशल्य देखीक वाक्यरचना, काळ, विरामचिन्ह, वचन तशेंच साहित्याच्या वेगवेगळ्या प्रकारांची वळख करून घेवन आपल्या वाचनात आनी लेखनात वापर करता. चित्राची मजा घेवन वाक्प्रचार सोदुया. तातूंत 4 चित्रां आसात. तातूंत तुमी वाक्प्रचाराक जे कोंकणीतले वाक्प्रचार जे आसा ते थंय वापरूंक शकता. आता दुसरें चित्र पळयशात जाल्यार सनसेट जाता आनी हांगासर आमचे कडेन वाक्प्रचार आसा सूर्य पडटा. तो वाक्प्रचार थंय आयलो. ताच्या कुशीक आसा जिबली. आमी खुबशे म्हणटा न्ही जिबलेक हाड ना. सो ही म्हण जी आसा पळय ती थंय बसता पळयात, जिबलेक हाड ना म्हणजे कितें, ताचो अर्थ सांगलो ताका एक्सप्लेन केलें बाबा ही म्हण कितें, हाचो अर्थ कितें, खंय वापरप, कशी वापरप. भुरग्यांकूय ती कळ्ळी बाबा हा ही बाबा म्हण ही हांवें खंय वापरूंक शकता, काणयेन कशी वापरूंक शकता, निबंधान कशी वापरूंक शकता, चिठीन कशी वापरूंक शकता, म्हणजे साहित्यान कशी ती आपण वापरूंक शकता हाचें गिन्यान ताका मेळ्ळें. त्या व्यतिरिक्त आनी कांय म्हणी आसा कोंकणींतल्यो त्यो तुमी सांगात. वाक्प्रचार आसता, एका तत्वाचे 2 वाक्प्रचार आसतात, तसले वाक्प्रचार आसता. सो अशे तरेन ताची शब्द संपत्ता जी आसा, ताजी वोकॅब्युलरी जी आसा ही वाडटा आनी ही वाडिल्ल्या वोकॅब्युलरीचो वापर तो वेगवेगळ्या गजालींनी करूंक शकता. तो अध्ययन निश्पत्ती हातूंतल्यान कितें तर वाक्प्रचारांचे उलोवपांत आनी बरोवपांत उपेग करता. भाशेच्या अलंकाराचो वापर प्रभावीपणान करता. फुडली कृती जी आसा ती इल्लो मोग वाटुया. आता ही व्हेरी क्रुशियल अशी, कित्याक न्ही खुबशे फावटी आमी पळयता
की खंय तरी आजच्या भुरग्यांमध्ये एक सेन्सिटिव्हिटी म्हणटा पळय ती आमी ती मरपाक लागल्या. इवन भुरग्यांमध्ये म्हणच्या परस हांव खुबश्या लोकांमध्ये घडये हांव चुकीचो आसत पूण हांवें पळयलां की कितें एक्सिडेंट जालो कितें सगळ्यांकीच पयलीं फोटो काडटात वा रील तयार करतात. तर बाबा तो एक्सिडेंट जालो ताका मदत करची सोडून पयलीं फोटो काडया असल्यो गजाली खूब जावपाक लागल्या. आतां हांगासर एक चित्र दाखयता की एक भुरगो वता आनी एक रस्त्यात सुणो ताच्या कुशीक येता. खुबशे भुरगे अशे सुद्दां म्हणूंक आसता सॉरी पळयलें फातर मारया रे तो रडटा तो आवाज बरो येता ही इनसेन्सिटिव्हिटी. सो आमी जे आसा एज अ टिचर इट इज आवर ड्युटी की आमी तांच्या भितर ही सेन्सिटिव्हिटी जनावरांच्या प्रती झाडांच्या प्रती ह्या म्हणजे मनजातीच्या प्रती मनशाच्या प्रती एक आपुलकाय एक मोग निर्माण करप ही आमची जबाबदारी. आणि अशें म्हणिना की टिचरीन सांगलां हा फाल्यां रस्त्यार मेळटा तितले सुणे घरा घेवन या तशेंय न्ही. पूण जर घरा हाडना आमी तांकां मदत तरी घाल तांकां दुखोवचें तरी न्हय. रस्त्याच्या मदें आसा जाल्यार कडेक काडून दवरप एक सेन्सिटिव्हिटी तांच्या भितर. आनी असो एक तुमी इन्सिडंट केन्नाय असो क्लासीक सांगून पळयात आनी मागीर तुमकां कळटलें की भुरग्यांचे असे कितलेशेच अणभव आसतले ते तांच्यांनी स्वताचे कितलेशेच अणभवला आसतले एक्सपिरियन्स केला आसतले आनी मागीर ते सुद्दां आपणाचे एक्सपिरियन्स तुमच्या वांगडा शेअर करतले आनी तांच्यो भावना तांचे फिलिंग्स तुमकां कळटले. सो कृतीन कितें सांगता पळय शाळेंत वतना रहिमाक रस्त्यार सुण्याचें पिल्ल कुट्टालें तें दिसलें. ताणें ताका घरा व्हेलें आनी ताची जतनाय घेतली. तुमकां अशें खंयचेय दुयेंत जनावर मेळ्ळें जाल्यार तुमी कितें करतले हाजेर वर्गांत भासाभास करात. सो डिस्कशन अशें जनावर मेळ्ळें सुणो आसूं माजर आसूं तुमी कितें करतले आनी मागीर तांच्या मनांतले आयकात. वेगवेगळ्या तरेचे तुमकां दाखोवंक मेळटले. 20 भुरगे जर वर्गान आसात जाल्यार 20 तरेचे वेगळे विचार व्ह्यूज आमकां त्या कृतींतल्यान मेळटले. अध्ययन निष्पत्ती कितें तर मनजाती विशीं आपलेपण दाखयता प्रभावीपणान स्वताक व्यक्त करता. आतां भासाभास जेन्ना म्हणटा तेन्ना तो एक्सप्रेस करता आपणाचे व्यू विचार आनी तो प्रभावीपणान विचार मांडपाक शकता. कृती 14 पळयात वाचप घरांतली मजा. आतां जर तुमी पिरियड डिस्ट्रिब्युशन जर पळयलां आसत वर्कलोड जो आमचो आसा तो प्रत्येक वर्गाक जे आसा 6वी 7वी 8वी तुमी पळयशात 4 टिचींग पिरियड आनी 1 वाचन वा लायब्ररीची पिरियड आसा तातूंत कंपल्सरी भुरग्यांक वाचन वा लायब्ररीन व्हरप. NEPचो आनीक एक उद्देश आसा की भुरग्यांक जाता तितले टेक्स्टबुकाची वळख तांकां जावची तांचें वाचन वाडचें कित्याक हाचें उद्दिश्ट जें आसा ती शब्द संपत्ता म्हणना बरोबर लायब्ररीन वचप आनी वेगवेगळी पुस्तकां काणयांची आसत म्हणजे भुरग्यांक आवडटा ती पुस्तकां तांच्यांनी हाताळप. हांगासर खंयसरूच लँग्वेजीचें बंधन ना. पूण आमी जेन्ना कोंकणी पिरियडीक व्हरता वा कोंकणीच्या भुरग्यांक व्हरता तर कोंकणीची अशी कितलीशीच पुस्तकां आसा बाल साहित्याची आसा आनी कितें आसा कवितेची आसा ती तांकां वळख करून दिवची. आनी घडये तांच्यांनी कांय पुस्तकां वाचली आसतली ती पुस्तकां तांच्यांनी जें वाचलां वर्गान भासाभास करून घडोवन हाडप की बाबा तुमी वाचलां पुस्तक कितें आवडलें त्या पुस्तकांतलें तें पुस्तक कोणें बरयलां त्या पुस्तकान कितें आसा कितें तुमकां आवडूंक ना अशें कितलेशेच भासाभास जाता. आनी जेन्ना अशी भासाभास करता कोंकणीची जर पुस्तकां भुरग्यांनी वाचली जाल्यार बेस बरी गजाल. कोंकणींतली ना इंग्लिशींतली वाचल्या वाचूं पूण तो सांगतना कोंकणीन सांगतलो न्ही. आपूण इंग्लिशींतलें जरी वाचलें पुस्तक तो कोंकणीन सांगता तो प्लस पॉयंट. सो म्हणटा बरोबर अश्यो भासाभास घडोवन हाडप तांकां लायब्ररीन व्हरप तांकां वाचप घरान व्हरप कोंकणीची पुस्तकां तांकां दाखयप. ह्या फावटी घडये ताणें इंग्लीश पुस्तक वाचलां इंग्लीश पुस्तका बद्दल ताणें सांगलें पूण फुडल्या फावटी घडये तो कोंकणी पुस्तक वाचत आनी कोंकणी पुस्तका बद्दल सांगत. दुसरी एक कृती जी हांव नॉर्मली करता म्हज्या शाळेन ती म्हणजे हांव दिसाळे घेवन वता. मोस्टली आयतारचे जे आमचे भांगर भंय आसा ते हांव घेवन वता आनी क्लासीन भुरग्यांक वाचूंक लायता सांगूंक लायता तांतुतले आयतारचे चड करून ज्यो काणयो बिणयो आसा पळय त्यो सांगूंक लायता. सो अशी सुद्दां कृती करूं येता तुमी जेणे करून ते काणी वाचून आपणाची सुद्दां काणी करप आनी एक वाचनाची कोडी तांच्या भितर निर्माण जाता. तर हे एक पुस्तकाचें चित्र दिल्लें आसा फ्रंट पेज
आणि थंय विचारला पुस्तक वाचना तुमच्या शाळेत वाचप घरांतलें पुस्तक आसा जाल्यार पळयात. सो एक तांकां काम दिलें की बाबा वाचा आनी मातशें पळयात हे तुमच्या वाचप घरांत आसा जाल्यार खुबश्या फावटी म्हाकाय अशें जाणवता आनी हांवूय खुबश्या फावटी केन्ना केन्ना लायब्ररीन गेलो की इतली पुस्तकां आसता की म्हाका सुद्दां खबर नासता की म्हजे कडेन वा म्हजे लायब्ररीन इतली पुस्तकां आसा आनी हांवेनूय खुबशीं पुस्तकां वाचूंक ना हें म्हाका जाणवता. सो भुरग्यांकूय व्हरात जेणे करून तांकां तुमच्या लायब्ररींतल्या पुस्तकांची वळख जातली. तुमी वाचिल्ल्या खंयच्याय 2 पुस्तकाची नांवां बरेयात. हांगासर फक्त नांवां बरेयात. हांवें फुडें वचून सांगलें की उलयात ताचेर. ओके जाता नांवां बरो इंग्लिशींतली जावं कोंकणीतले खंयचे पूण नांवां बरयतना कोंकणीन बरोवन घेयात तांचे कडल्यान नांवां जावं तितली स्पेलिंग मिस्टेक जावं कितें तापून कितें तरी थंय साध्य जातलें. तुमी वाचिल्ल्या पुस्तकांतली खंयची 10 नवी उतरां बरेयात. व्हेरी गुड अशी एक्टिविटी ग्रुप एक्टिविटी करूं येता आनी तांकां दियात एक पुस्तक दियात 10 4 जाणांक 5 जाणांक एक पुस्तक दियात. त्या पुस्तकांतली खंयची काणी वा कितें आसा तें वाचात. वाचलें आतां हातूंतली 10 नवी उतरां जी तुमी शिकल्यात ती बऱ्यात अशें खुबश्यो हांगासर कृती करूं येता. ओके तर हातूंतल्या अध्ययन निष्पत्ती कितें आमची तर वाचनाची गोडी तयार जाता. नव्या उतरांची शब्द भंडारांत भर पडटा. ओके फुडली कृती जी आसा टॉम उलयता जेरी कडेन. आतां टॉम एंड जेरी इज अ वर्ल्ड फेमस कार्टून तुमकां खबर आसा आनी भुरग्यांनी हे टॉम एंड जेरी पळयलाच आसतले अशें अपेक्षीत धरया. आमचे पिळगेन तर पळयला त्या पिळगेन पळयला अशें आमी अपेक्षीत धरया. तर हांगासर संवाद जो आसा तो आमी तांचे कडल्यान घडोवन घेता. टॉम आनी जेरी जर उलोवपाक लागले एकामेका कडेन जाल्यार ते कितें उलयताले आसतले काय कितें सांगता आसतले काय आनी हांगासर पळयात कृती करप्यांनी सामकी शार्प मायंड वापरल्या आनी तांचे सांगलें पळय की चडांत चड सर्वनामां वापरून संवाद तयार करात. सर्वनामांचो वापर करात म्हणजे नामां बरोबर तांकां सर्वनामांची वळख जाली. सर्वनामां कशी वापरप खंय वापरप तांची संवकळ आनी वळख तांकां जाली. आनी ह्या कृतीन सुद्दां तुमकां जशें सांगता तशें भुरग्यांनी एक इनोवेटीव आनी क्रिएटीव अश्यो आयडिया तुमकां येतल्यो कित्याक टॉम आनी जेरी उलयता ते कित्या बद्दल उलयता आसतले काय तो प्रश्न तांच्या मनान निर्माण जाता. व्हडा उमेदीन व्हडा खोशयेन म्हणटा तशें फुडें येवन ते आपणाचे उमाळे जे आसा ते ह्या कृतींतल्यान तुमकां सांगूं शकता. हातूंतल्यान अध्यापन निश्पत्ती कितें जाता आमची तर भाशेची मुळावी कौशल्य विकसीत जाता. सर्वनामांचो वापर करून वाक्यां घडोवपाक शिकता. कृती 16 आमी पिरामीड सोडुया. आता ही जी आसा कृती ही मातशी डिफिकल्ट आसा पूण जसो जसो भुरग्याची शब्द संपदा आतां इतल्यो आमी एक्टिविटी केल्यो वयल्यान कृती पळयत आयल्यो आनी खुबश्या फावटी आमी पळयल्यो कृतींत की भुरग्यांची शब्द संपदा वाडटा. ताजी नवी नवी उतरां वाडटा विचार करपाची तांक वाडटा. तो भासाभास करता उलयता शब्दांचो वापर करता वाक्प्रचारांचो वापर करता म्हणींचो वापर करता विराम चिन्हांचो वापर करता. ओके ही कृती जी आसा तातूंत जर पळयशात ही कृती वयल्यान सुरू करप. पयलें उतर जें आसा तें पळयात पान थंयच्यान सुरू जाला. आतां पान दुसरें स्टेप पळयात पान पडलें. पान हो कॉमन शब्द आसा सो पान पडलें. तातूंत 2च उतरां आसात. तिसरो हे पळयात स्टेप पळयात पान सकयल पडलें. पान आसातूच 3च उतरां आसात. चवथें पळयात हांवें पान हातांत घेतलें. हांवें पान हातांत घेतलें. पान कॉमन आसा 4 शब्द जाले. नेक्स्ट स्टेपाचेर वचात. हांवें पानाचो गोल दोणो केलो. हांवें पानाचो गोल दोणो केलो.
पान आशिल्ले ते पानात च जाले आणि 5 उतरां येवन एक वाक्य तयार जालें. फुडल्या पळयात, हांवें पानाच्या दोणाक उदक भरून घेतलें. 6 शब्दांचे वाक्य जालें. सो हळूहळू भुरगे जे आसा ते वाडत आनी कितलीशींच अशी क्रिएटीव आनी नवीन नवीन उतरां आमकां मेळटली आनी हो पिरामीड आमचो घडत वतलो. निमाणें वाक्य पळयात, तो उदकांत भरिल्लो दोणो झाडाच्या मुळांत रकयलो. काय बरें क्रिएटीव वाक्य केलां. उदक घेतलें हांवें दोण्यान, पूण तें उदक हांवें खंयच भायर वतयलें ना. उदक वेस्ट केल्लें ना, पूण तें उदक झाडाच्या मुळांत रकयलें. सो त्या उदकाचो सुद्दां सदुपयोग हांवें थंय केलो. भुरग्यांक सांगलें की पळयात, त्या उदकाचो सदुपयोग करात. एक सेन्सिटीव अशी गजाल तुमी त्या भुरग्याक शिकयली. एक हाज्या बद्दल, झाडा बद्दल म्हणा वा पर्यावरणा बद्दल, पर्यावरणाची जतनाय घेवप, पर्यावरणाची राखण करप, ताज्या बद्दल तुमी एक सेन्सिटिव्हिटी तांच्या भितर निर्माण केली. सो अशे तरेचे पिरामीड तुमी घडोवंक शकता एक उतर दिवन. आनी पळयात भुरग्यां कडल्यान वर्गान एकट्या कडल्यान कृती करूं वा दोगा तिगा भुरग्यां वांगडा ग्रुप एक्टिविटी. मोस्टली आमी स्ट्रेस दिता त्या ग्रुप एक्टिविटींचेर स्ट्रेस दिता, भर दिता की ग्रुप एक्टिविटी जाय जाल्यार चड बरें. सो हो एक परफेक्ट एक्झाम्पल आसा ग्रुप एक्टिविटीचो. 4 भुरग्यांक दिलो एक शब्द दिले आनी अशें पिरामीड तयार करा म्हणून सांगलें जाल्यार म्हाका दिसता हातूंतल्यान खुबश्यो गजाली आमी साध्य करपाक शकतले. दुसरो पिरामीड तयार करता थंय आमकां दिल्लें आसा उतर पिकनीक. पिकनीक हें उतर वापरून वयर दिला तसो पिरामीड तयार करात. लक्षांत दवरात, एक एक उतर वाडयत वचात. हो एक सामको व्हेरी इम्पॉर्टंट टीप. फक्त एकूच उतर वाडप, एकूच शब्द वाडप आनी हळूहळू 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अशें वाडत वचप. वा तुमी आनीक एक स्टेप फुडें वचून मॅक्झिमम कितल्या उतरांचें वाक्य जावपाक शकता काय ताचो सुद्दां एक एक्सपेरिमेंट आमी करूंक शकता. ताजेर सुद्दां एक हें म्हणटा तशें कितें एक्सपेरिमेंट असो आमी तयार करूंक शकता. परत सांगता की ह्यो सगळ्यो कृती ज्यो आसा त्यो घडये 4 विका भितर घेवपाक शक्य ना. कित्याक तुमकां ऑलरेडी डायरेक्शन्स आयले आसतले की फक्त 3.5 वरांची स्कूल आसतली एप्रील म्हयन्यान. त्या 3.5 वरान आमकां कोंकणीचे कितल्यो पिरियडी मेळटल्यो काय, 7वे खातीर, 8वे खातीर, 6वे खातीर, 5वे खातीर कितल्यो मेळटल्यो काय पिरियडी. आनी तितल्या पिरियडी भितर कितल्यो कृती म्हज्यो जातल्यो काय, कितल्यो कृती हांव घेवंक शकतलो काय, वा कितल्या कृतींक हांव न्याय दिवंक शकतलो काय, हाजेरूय कांय प्रश्न चिन्ह आसा. पूण जाता तितल्यो कृती करपाचो प्रयत्न करात. जेन्ना हांव म्हणटा करपाचो प्रयत्न करात की त्यो फक्त धांव करूंक जाय म्हणून करप न्ही, हें लक्षांत घेयात. की त्यो कृती करूंक जाय म्हणून करच्यो अशें न्ही, पूण तातूंतल्यान कितें तरी साध्य जावपाक जाय. एक लक्षांत दवरात की आमी जें कितें करता तें आमच्या भुरग्यां खातीर, कळ्ळें न्ही. जेन्ना आमी तांचें चिंतता तेन्ना ह्यो कृती ज्यो आसा तातूंतल्यान तांकां कितें तरी मेळपाक जाय, जेणे करून ह्या कृतींतल्यान ताचो वापर ते आपणाच्या प्रत्यक्ष जिवनांत प्रॅक्टिकल लायफान ते करूंक शकतले. सो म्हणिना बरोबर त्यो कृती अशे तरेन घडयात की तुमकां सगळ्या म्हणजे आख्ख्या वर्गान आसा तितल्या भुरग्यांचो सपोर्ट मेळटलो वा तितले भुरगे ते करतले आनी ह्यो कृती सगळ्या मेरेन पावतल्यो. ह्या कृती व्यतिरिक्त तुमकां जर दिसता ना ही कृती मातशी कमी आसा, हाच्या परस हांव आनीक एक बरी कृती करूंक शकता, वेल एंड गुड, व्हेरी गुड, करात ती आनी आमकांय धाडात कृती. टिचरींक उरिल्ल्यांकूय शेअर करात सो दॅट आमीय त्या कृतीचो लाभ घेवंक शकता. आमचे भुरगे जे आसा ते त्या कृतीचो लाभ घेवंक शकतले आनी त्यो कृती आमी बरेपणान आनी वापरूंक शकतले. आनीक एक गजाल लक्षात घेयात की केन्ना केन्ना ही कृती कंप्लीट करपाक आमकां एक आख्खी पिरियड पावना, 2 पिरियडी जावंक जाता, नो प्रॉब्लम. पूण कृती पुरायपणान प्रामाणीकपणान कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करात आनी करपाक ती
सुरवात केली आणि अर्दोकुटी सोडून दिली तातूंत भुरग्यांकूय काय फायदो ना आणि आमकां तर डेफिनेटली कांयच फायदो ना. म्हणना बरोबर ती कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करात, कळ्ळें. आणि कृती करतना परत एकदा स्ट्रेस करता जाता तितक्या भुरग्यांचो म्हणजे ग्रुप एक्टिविटी, इंडिव्हिज्युअल कृती करप त्या परस ग्रुप जर करशात तुम्ही जाल्यार चड फायदो आसा, जेणे करून तांचो टीम वर्क तुमकां मागीर खबर आसा ते सेन्सिटिव्हिटी आणि कितें अवेअरनेस आणि ह्यो गजाली सगळ्यो भितर तांच्या डेव्हलपूय जावपाक जाय. आनी कृतींचो उद्देशूय तो आसा की तांची क्षमताय ज्यो आसा त्यो वाडपाक जाय. ओके, सो त्या बरोबर हांव म्हजे सत्र सोंपयता. तुमकां जर कितें प्रश्न आसा जाल्यार तुम्ही चॅट बॉक्सान घालूंक शकता